पळयलें की ग्लेन टिगलो बाबान खुबशे कार्यकर्त्यांक घेवन पणजे प्रोटेस्ट केलो आनी पणजे काँग्रेस हावसाच्या भायर तो प्रोटेस्ट जालो आनी आमी तेतून पळयलें तेंच्यांनी तरेतरेचे स्लोगन्स घातले. बरी गजाल, प्रोटेस्ट हे जावपाकूच जाय. कितें चुकीचें जालां जाल्यार आतां चुकीचें जालां काय ना तें आमकां खबर ना आनी सारकें सरकार काय ओपन करून काय सांगिना. सो म्हाज्या हिसपान जालें आयज खरे जे प्रोटेस्ट आसात न्हू ते प्रोटेस्ट लँड कन्वर्जनाचेर जावपाक जाय कशें दिसता. आनी हे जे पॉलिटिकल लिडर आसा जे आपल्या फायद्या खातीर प्रोटेस्ट करता तांकां हांव सांगपाक सोदतां आयज खरेंच तुमी भायर सरपाची गरज आसा. आयज आमची जी कन्वर्जनां जे स्केलीन जाल्यान कितें जे रॅपीड स्केलीन कन्वर्जनां चल्ल्यान लँड कन्वर्जनां तेचेर आयज प्रोटेस्ट जावपाची गरज आसा. त्या टायमार तुमी खंय आसतात रे? तुमी कित्याक भायर सरना त्या टायमाचेर? आयज जे गोंयांत कितें चल्लां, जॉब स्कॅम म्हण नाका, लँड स्कॅम म्हण नाका, कितें तरेतरेचे स्कॅमूच भायर सरत आहात. आयज यूथ जॉब ना म्हणून रडटा, तेचेर प्रोटेस्ट जावपाक जाय. आयज मायग्रंट बिल्डर लॉबी दोंगरांचेर कन्स्ट्रक्शनां हाडटा, तेचेर प्रोटेस्ट जावपाक जाय. आयज सांकवाळे आमी पळयता लोक भायर सरला प्रोटेस्ट करपाक, त्या टायमार हे ग्लेन टिगलो असले लिडर खंय आसतात? आयज गोंयांत कितें बरें जाय तेचेर प्रोटेस्ट जावपाक जाय रे. कितें काळाची गरज आसा आयज प्रोटेस्टांची. खरेंच आयज गोंयांत प्रोटेस्ट जावपाक जाय. कित्याक ज्या पद्दतीन आमची आयज झाडां काबार करपाक उठल्या, जंगलां काबार करपाक उठल्या, कितें रे परवरी हरण दिसलें खंय मरे? ही परिस्थिती आतां वाघ दिसपाचो उरला, बिबटे डेली दिसता, गयेरेडे डेली दिसता. म्हटल्यार जंगलांची कत्तल खंयच्या लेवलाचेर पावल्या तो विचार करा मरे. म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज पॉलिटिकल लिडरांनी गोंयांत टायगर रिजर्व करपाक जाय म्हणून कोर्टान जो आदेश दिला तेचेर प्रोटेस्ट करपाक जाय. बाबा रे कित्याक तुमी आयज टायगर रिजर्व करिनात काय म्हणून? आयज टिकलो असल्या लिडरांनी भायर सरोन म्हादई खातीर झगडपाक जाय. आयज म्हादई कर्नाटका आमची आपल्या वाटेन वळोवन व्हरता. आमकां उदकाक त्रास जाता, स्पेशली पर्वरी बिरवरी उदक मेळना, म्हापसा उदक सारकें मेळना, अंजुना बागा कलंगूट ह्या सायडीन उदक सारकें मेळना, मोर्जेकारांक उदीक सारकें मेळना. लोक PWDचेर वयता आनी बोवाळ घालतात. त्या टायमार ह्या टिकलो असल्या लिडरांनी भायर सरोन प्रोटेस्ट करपाची गरज आसा. आयज म्हाका सांग, आयज BJP कडेन 33 MLA आसा, 34 करपाचे आसा, 34 करपाचे आसा. मागीर 34 जावन कितें जातलें? अरे 33 MLA आसून तुमकां गोंय सांबाळपाक जायना, ही सत्य परिस्थिती. हे जर एक्टिविस्ट उलयत जाल्यार तुमी आमकां टार्गेट करता. परिस्थिती वायट आसा सारकी. आयज पॉलिटिशियनांचेर एलिगेशनां लागले ह्या स्कॅमांची, तेचेर इन्व्हेस्टिगेशन जायना. सत्यपाल मलीक सांगून गेलो कितें सांगपाक जाय तेचेर इन्व्हेस्टिगेशन जायना. तेचेर तुमी आयज 1 वर्सान स्पश्टीकरण दिवपाक प्रेस कॉन्फरन्स घेतात. आयज पॉलिटिकल लिडर्स आहात ते आनी सगळे जे कारनामे आहात ते धांपपाक सोदता. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार जर तुमी पॉलिटिकल लिडर जे आहात हे प्रोटेस्ट करतले न्हू जाल्यार हे जेन्युन मुद्द्यांचेर प्रोटेस्ट करपाक जाय. आयज युथाक जॉब ना म्हणून तेचेर प्रोटेस्ट करा, जॉब स्कॅमाचेर प्रोटेस्ट करा, लँड कन्वर्जनां जाता तेचेर प्रोटेस्ट करा. खरी गरज आहा हांगा प्रोटेस्ट करपाची. खरे प्रोटेस्ट एक्टिविस्ट करतात मरे. ईच एंड एवरी डे आझाद मैदान बिजी आसता प्रोटेस्टांनी. कित्याक तर गोंयांत जे आयज सरकार आहा न्हू ते सारकें चलना म्हणून. कितें आतां जर सपोज हो जो सेक्स्टॉर्शन जो मुद्दो आहा न्हू हो जर खरो जर जाला जाल्यार पुलिसांनी तेचेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. तुमकां रस्त्याचेर कित्याक देवपाची गरज आसा रे? दॅट मीन तुमी जे सरकारान आसात न्हू तुमकां तुमच्याच पुलिसांचेर विस्वास ना अशें जालें आतां. कितें रे तुमी पुलिसांक सांगून तें इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करपाक जाय आनी कोणी चूक केल्या ताका सजा करपाक जाय. जाल्यार तुमी रस्त्यार देंवन धिंगाणा घालून कितें फायदो? तुमीच सरकारान आसा आनी तुमीच प्रोटेस्ट करता, ही लज मरे तुमकां. यंत्रणा सगळी तुमचे कडेन आसात मरे. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे सरकार जे वाटेन वचोंक जाय न्हू कितें ते वाटेन वचना, नाका जाल्ल्या वाटेन वयता, इश्यूज डायवर्ट करता. कितें रे आनी जर सपोज हे येदे मोठे स्कॅम गोंयांत जर जाले न्हू नेतृत्व बदल करा मरे. तुमचे कडेन लिडर ना. 33 आमदार आसात मरे तुमचे कडेन, 33 आमदार आसा, 2 खासदार आसा राज्यसभा आनी लोकसभा. कितें रे तुमचे कडेन आतां कॅपेसिटी ना कोणाक दुसऱ्याक बसोवपाची थंयसर? हेचेर विचार करा. आयज गोंयची रानां, शेतां, दोंगर, न्हंय, बांय, झरे, आमचे बिचीस, मॅनग्रुव्स हे धोक्यान आसा. हेचेर प्रोटेस्ट करा. आयज गोंय काबार जावपाच्या वाटेचेर आसा. घट्टाण निसाणटाण केलें तुमी गोंयचें. कितें रे आयज प्रोटेस्ट जर करतले न्हू कितें रे जाल्यार हे जेन्युन मुद्द्यांचेर प्रोटेस्ट करा. टायमपासाक तुमकां आमदार जावपाक जाय म्हणून प्रोटेस्ट करूं नाका. हे प्रोटेस्ट कांय कामाचें ना. हे प्रोटेस्ट
आयज पर्वरी हायवे एक्सपेन्शना खातीर वडाचे झाड मारपाक सोदतात हायवे एक्सपेन्शना खातीर, आनी हेच्या पयलीं कितलींशीं झाडां मारली, आमी ओगी रावले. आयज ते वडाचे झाड जेका देवाचें म्हत्व आसा, जी बायलां थंयसर वर्साचे वर्सा आमचे वटपौर्णिमेच्या टायमार थंयसर पांयां पुजा करूंक येतात. कितें त्याच्या उपरांत एक वडाच्या सायडीकूच खापरेश्वराचें देवूळ आसा. आयज ते वाचोवपाची गरज आसा. आल्दोना आनी पर्वरी दोनूय सारखे नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी. म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज